नमस्कार, पोळ्या प्रुडंट खबरो. गोयची मायनिंग कन्सेशन केस सुप्रीम कोर्टात परत पडटा लांबणेर. शेनवारा सांजे मेरेन केस लिस्टार ना. 15 एप्रिलाक सुनावणेची शक्यताय उणीच. सुत्रा म्हणटा 22 ना जाल्यार 29 एप्रिलाक. पर्रीकाराचो पूत उत्पलाचो तत्वांच्यो गजाली करतल्यांचेर बाण. फक्त तत्वज्ञानानी जायना, जमनी काम जाय. राजकारणात सक्रिय जावंक गैर कांयच ना. उत्पल पर्रीकार प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह. मोदी शहाची जोडी घातक. बीजेपीक हारोवंक आपाचो काँग्रेसी कडेन युतीचो अयशस्वी यत्न. दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवालाची कबुली. कोळशाचो प्रश्न दिल्ली तापयतले जाल्यार खंय आपूच. मोगोचो सुदीनय दिसता दक्षिणेत काँग्रेसीच्या प्रचाराक. सारदीन म्हणटा सुदीन इश्ट, मोगोचो उपकारी. सरकाराचो तेंको काडपाचे सोडला मोगोचे कार्यकारिणीचेर. मडगांवां अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगेची लिफ्ट आंगार पडून ओडिसाचो कामगार आगता गेलो. बाकीच्या कामगारांबरोबर आयिल्लो कन्स्ट्रक्शन मटेरियल व्हरूंक. आनी गोंयभर राम जल्माचे सुवाळे. रामाची देवळां सजलीं. दनपारां 12च्या मुर्तार रामाक पायण्यांत घालून उत्सव सुरू. सगळे कडेन भक्ती भावान रामनम. पळयात राम जल्म. सुप्रीम कोर्टात गोयची मायनिंग कन्सेशन केस फुडें धुकलता. 15 एप्रिलाक केस येता म्हण खबर पातळिल्ली. मात शेनवारा सांजे मेरेन तरी केस कोर्टाच्या सोमाराच्या बोर्डार नाशिल्ली. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण केस 22 वा 29 एप्रिलाक धुकलूंक शकता. एबॉलिशन ऑफ कन्सेशना वयल्यान फाटली 20 वर्सां जाली ही केस सुप्रीम कोर्टात हुमकळटा. ती तडीक लायल्या शिवाय गोयचे मायनिंग लिजाचे फुडें कांयच जावंक शकना म्हण केंद्राची कोर्टा मुखार भुमिका. राजकारणात फक्त तत्वां, जमिनी काम शून्य. हवेतल्यो गजाली करपाक आपूण हांगा येवंक ना. पर्रीकाराचो पूत उत्पलाचो तत्वांच्यो गजाली करतल्यांचेर बाण. गोवा सुरक्षा मंचाच्या वक्तव्यांचेर तो प्रुडंटाकडे उलयलो. पर्रीकाराचेर टिका करून बातम्यांनी रावप सोंपें. लोकांचें कितें तरी बरें जाता आसत जाल्यार सक्रिय जावंक गैर कांयच ना. बापूय आसतना राजकारणांतल्यान पयस रावलो. आतां खंय पक्ष दिता ती जबाबदारी घेवंक तयार. उत्पल सध्या श्रीपाद भाऊक लोकसभेक वावुरता. जीएसएमान असे एलिगेशन्स केल्या की तुमचे पार्टीचे टिकेट्स म्हणटात ते विजय सरदेसायान ठरयला. खरी गजाल इवन तुमची टिकेट तांच्यांनी ठरयल्या ना. म्हाका तांचेर एक्चुली चड उलोवपाचें ना. पण एक म्हणजे ताणें आनी खूब म्हज्या बद्दल कितें उलयलां. वॉट एवर आनी कितें पॉलिटिकल मटेरियल बी वॉट कायंड ऑफ मटेरियल आय डोंट थिंक एनीवन एल्स हॅज दॅट रायट. ओन्ली माय वर्क गोईंग फॉरवर्ड वील डिसायड की वॉट कायंड ऑफ मटेरियल आय एम. म्हाका बेसिकली एक्चुली आय वॉज नॉट इंट्रस्टेड इन कॉमेंटींग ऑन ऑल दीस. हालीं कितें जालां, एक फॅशन आसा पर्रीकाराक गाळी घालप आनी फक्त तत्वां अशे हवेंतल्यो गजाली उलोवप. तें म्हाका करपाचो इंट्रस्ट ना. आय हॅव एज्युकेशन हियर. आय डीड माय फर्दर एज्युकेशन इन US आनी थंय जो एक्सपिरियन्स आयला, थंय काम केलां. हांगा येवन हांवें कितें म्हजी कंपनी चालू केल्या, लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिल्या तातूंतल्यान. आनी भाईक हांवें इतलीं वर्सां पळयलां काम करतना. तातूंतल्यान जो एक्सपिरियन्स आयला हातूंत हांव कितें तरी कॉन्क्रीट करूं शकलो ग्रावंडार. तातूंत म्हाका इंट्रस्ट आसा. आय डोंट कन्सिडर असले फक्त तत्वां व्हडच्यो सिग्नलींग करप गोंयकारांक फक्त टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान. क्लिक बेट न्यूज म्हणटात ताका. पर्रीकाराक गाळी घाली, तो नॅशनल लिडर आशिल्लो, मे बी नॅशनल न्यूजान आयले. सो असल्या हातूंत म्हाका इंट्रस्ट ना. इफ दॅट इज वॉट बींग पॉलिटिकल मटेरियल जाल्यार येस, आय एम नॉट दॅट. मोदी शहाची जोडी देशाक घातक. आपाचो फुडारी दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल वास्को पायलट पॉयंटाचेर कोळसो हाताळणी पळोवंक गेल्ले कडेन उलयलो. गोवा अगेन्स्ट कोलान केजरीवालाक निवेदन दिलें. कोळशाचो प्रश्न सोडोवंक आपाक जिखयात म्हण केजरीवालाचो उलो. बीजेपीक हरोवंक काँग्रेसी कडेन युतीचो यत्न केल्लो पूण निमणें कांयच जालें ना म्हण केजरीवालाची कबुली.
इट अफेक्ट्स द टूरिज्म एंड द कल्चर ऑफ गोवा. सो हम इसको ज़रूर टेकअप करेंगे. जिस भी प्लेटफॉर्म पे हमारे लिए संभव हो पाएगा हम इसको ज़रूर टेकअप करेंगे. सेंटर के साथ भी इसको उठाएंगे. और मैं गोवा के नागरिकों को अपील करता हूँ कि एल्विस गोम्स को वोट दें ताकि एल्विस इसको स्ट्रांगली सेंटर में पार्लियामेंट में जाके इस मुद्दे को उठा सकें. अगर आप बीजेपी को वोट दोगे और केंद्र में भी अगर बीजेपी आ गई तो किसी की हिम्मत नहीं है फिर उसको उठाने की. बीजेपी कांग्रेस वाले नहीं उठा सकते. वो तो अडानी की सब जेब में है. एल्विस कैन डू इट. एल्विस इंडिपेंडेंट आदमी है, वो स्ट्रॉन्ग आदमी है. एल्विस आप लोगों की आवाज़, गोवा के लोगों की आवाज़. मोदी जी और अमित शाह की जो जोड़ी है वो देश के लिए बहुत ख़तरनाक है और पूरा देश चाहता है कि किसी भी तरह से इन दोनों की जोड़ी नहीं आनी चाहिए. उनको हटाने के लिए हमने बहुत कोशिश की कांग्रेस के साथ कि अलायंस हो ताकि बीजेपी ना आ पाए. बट वेरी अनफॉर्चुनेट दैट कांग्रेस डिड नॉट एग्री. मोगोचो सुदीनय आता काँग्रेसीच्या प्रचाराक दिसता. मोगोचो एकमेव आमदार सुदीनान फ्रांसीस सार्दिनाक मतां मारात म्हण प्रचार सुरू केला. 2 आमदार फोडल्यात तांकां बुद्ध शिकोवंक खंय सुदीन प्रचाराक देवला. सार्दिनान खंय आदीं खासदार आसतना कितलींशींच कामां केल्यांत. सुदीनान काँग्रेसीक तेंको दिलो म्हण सार्दीन उमेदीर. दोगूय कपिलेश्वरीत एकठांय दिसले. जें कितें गोंयांत चल्लां तें चेंज करपा खातीर आमी मुखार सरल्या आनी हे चेंज करपाची आवश्यकता आसा. कारण रातच्या राती पक्षांचेर दरोडे पडपाक लागले. आज बाब सार्दीन जो 2 फावटी 3 फावटी MP म्हणून जालो. काम ताजें सगळ्या जनतेक खबर आसा आनी सावथ सायडीच्या लोकांक तर सगळ्या गोंयच्या लोकांक ताजे बद्दल म्हायती आसा. आमी सदांच बराबर काम केलां. आमी इश्ट आनी आयज चिन्न नासतना एक आमकां मदत तांची मेळिल्ली आसा. सो म्हाका दुबावूच ना की जे पॉयंट कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमकां काँग्रेसाक मत उणें आशिल्ले तांचे मदतीन तांचे हेल्पान जरूर तिगाय आमी जैतवन जातले. शिरोड्या मात काँग्रेस आड मोगोची मैत्रीपूर्ण लढत. शिरोड्यान काँग्रेस MJPक सपोर्ट करता कांय खबर ना. हे डिसिजन काँग्रेसीन घेवपाचें आसा. हांवें न्हय. आमचो प्रचार जोरात चालू आसा आनी म्हाका दिसता मोगो पक्षाचो उमेदवार आजच्या घडीक भरपूर मतांनी थंय निवडून येतलो. युती आसा ती फक्त MP इलेक्शनांत मोगो पक्षान उमेदवार दवरना. एक परिपक्वता राजकारणांत हाडपा खातीर जे दरोडेखोर आमच्या आमदारां पळयले तांकां योग्य दिशा दाखोवपा खातीर हे सगळें करचें पडलें आनी तें आमी केलें. शिरोडा कितें शिरोडा काँग्रेस मार पळय जो काँग्रेसीचो प्रश्न आसा शिरोड्यातून हांव थंय मोगो पक्षाचो प्रचार करता आनी तो मोगो पक्षाचोच प्रचार शिरोडा मतदारसंघात दीपक ढवळीकरा खातीर हांव करतलो. मगोन अजून फॉर्मली सरकाराचो तेको काडिल्लो ना. सरकाराचो तेको काडपाचो निर्णय खंय मोगोची कार्यकारिणी घेतली. सध्या नाका जाल्ले खंय विशय नाका. मोगो पक्षान एक्झिक्युटीव कमिटीन डिसिजन घेतलां की ते विथड्रॉ करचे. पूण आजून विथड्रॉ केला की ना हांव नकळो. सपोर्ट विथड्रॉ करपाचो ना. एक्झिक्युटीव कमिटीन घेतला आनी फुडलो जो डिसिजन घेवपाचें तें हांव एकटोच आशिल्ल्या कारणान हांवेंच घेवपाचें अशें ठरलें. तुमी केन्ना घेवपाचें ना आतां नाका आशिल्ले प्रश्न. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. मडगांव पोन्न्या हरिमंदिरा लागीं अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगेची लिफ्ट आंगार पडून एकटो कामगार गेलो. 22 वर्सांचो पंचानंद भुवी मूळ ओडिसाचो. बिल्डिंगेचें कन्स्ट्रक्शन जायत आयिल्लें. बिल्डिंगेक लायिल्लीं पायपां व्हरूंक बाकीच्या कामगारां बरोबर तो आयिल्लो. पायपां काडटना बिल्डिंगे सकयल रावं नाकात म्हण खंय कामगारांक सांगिल्लें. लिफ्ट कोसळटना भुवी दिसतच सकयल आशिल्लो. ताजो वेळ फाल्स. SMGचो लेबर SMG म्हणल्यार ते कॉन्क्रीट बिक्रीट काम आसतालें पळय. सो काल कॉन्क्रिटाचें काम आशिल्लें आमच्या हांगा स्लॅबाचें. काल स्लॅब घातलो मागीर ते पायपां तांची उरता सगळीं. सो ती पायपां ते व्हरपा आयिल्ले. आमी कितें करता नॉर्मली कितें लिफ्ट करता सामान जाल्यार तांकां हें दितात इंस्ट्रक्शन दिता की सकयल कांय रावनाका म्हणून.
सो एज युजल तांकां सांगिल्लें की सकयल कोण रावनाका म्हणून, पण तरी म्हाका दिसता तो रावलो ना. तो रावलो थंय कितें पायपां काडपाक आनी कितें काल अटॅच केल्ली ती पायपां काडपाक तो रावलो. ते अनफॉर्च्युनेटली ती लिफ्ट कोलॅप्स जाली आनी पडली. लिफ्ट पडले हय कोलॅप्स जाली. हां आणि जाग्यार ओवरटर्न जाली लिफ्ट आनी पडली अशी. शेनवारा रामनम पुराय देशांत आनी गोंयांतय सकाळ सावन रामाच्या देवळांनी रामजल्माचे उत्सव सुरू जाले. दनपारां 12 रामजल्माचो सुवाळो. रामजल्माची तीथ रामनम म्हण मनयतात. रामाक पाळण्यांत घालून उत्सवाक सुरवात जाता. पळोवया गोंयांत वेगवेगळे कडेन जाल्ले रामजल्माचे सुवाळे. श्रीरामचंद्र कृपालु भजुमन हरण भव भय दारुणम. श्रीरामचंद्र कृपालु भजुमन हरण भव भय दारुणम. नवकंज लोचन कंज मुख करकंज पद कंजारुणम. श्रीरामचंद्र कृपालु भजुमन हरण भव भय दारुणम. कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरज सुंदरम. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.